সচিব বকিল সৈরে বোমানিস গয়রাজাচাদলে মুখ্যমন্ত্রী মড়গাঁও চামদা দিগম্বর বাফকামত তাঁকানিক কার্যক্রম বসুন যাই দেখুন তাঁচে তায়ব কর্মাক্ত মাচরিওন দৌলত রাউলো মাচরিও তাঁকে সঙ্গত করত কালানিকেটন আছে অধ্যক্ষ মাইকেল বাব গ্রেসিস তেজপুরি আমচমাদিয়া মাচরিয়াত ফতড়ি চাদলে আমদার রবীন্দ্র ভবন আছে আদলে অধ্যক্ষ দামো নাইক তাঁক দিগম্বর বাব তাম কলানিকেতন হ্যা সংস্থেন ও কার্যক্রম জো হাঙ্গা অর্গানাইজ কেলা एकदम बरो कार्यक्रम आणि फर्स्ट टाइम म्हाका दिसता अशें डुएट कॉम्पिटिशन हे बाब मायकलान पुढाकार घेवन गेला आनी बेंगलोरच्या लोकांक इन्वॉल्व करून दोन दीस पयलीं हांगा अस्मिताय ह्या पिक्चराचे जो पयलो प्रिमियर शो हांगा जाल्लो ताका हांव उपस्थित आशिल्लो बाब एरिक ओझर ताजे ताणें पुढाकार घेवन त्या काळांत पिक्चरां काडपा खातीर ट्राय केल्लो बेंगलोराक आनी कोंकणीचो मुवमेंट खऱ्या अर्थान बेंगलोराक बरें मोठ्या प्रमाणाचेर करपाक बाब एरीक बाब हो रिस्पॉन्सिबल म्हाका याद जाता की हांव बेंगलोराक गेलो विश्व कोंकणी केंद्र हें गोंयांत ना पूण बेंगलोराक आसा सगळ्यांत जगांतले कोंकणी केंद्र आनी बाब एरीक बाब दयानंद पै बस्ती वामन शेनॉय आनी त्या वेळाचेर पुढाकार घेवन इनॉग्रेशन करपाक म्हाका आपयलो म्हणून हांव पावलो आनी तेन्ना ताणें म्हाका तागेलें कलांगण म्हणून संस्था आसा ते कलांगणाक म्हणून ताणें दाखयलें म्हाका कशे पद्दतीन ताचो ऑर्केस्ट्रा आसा कोंकणी कशी कातरां करता म्हणून हांव तुका वालोर दिता की तूं बेंगलोरा वचून गोंय आनी बेंगलोर हातूंत भितर ब्रीज बांदपाचो प्रयत्न केलो म्हण तुका अणुनीत करवी आनी हाज्या प्रकार अशी बरी कार्यावळी तुका हांच्यो आमचो सदांच तुका तेंको आसतलो अशें सांगता आनी देव बरें करूं देव बरें करूं थोडीशीं उतरां मागता आमचे मनाचे सोयरे दामो नायक हांचे कडल्यान कलानिकेतन आणि आज घडून आलेली संस्कृतायेचे दायज ही कोंकणी गीताची कार्यावळ आणि ताचे ग्रँड फायनल आणि त्या फायनलाक आमचे मोदी आसात एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत म्हजो इश्ट मायकल ग्रेसियस आणि बाकी सगळे तुम्ही पत्रकार आणि सगळे मोगाळ भावन 150 वर्षां जावन गेली पाय तियात्रीचो 150 वर्सांचो एक इतिहास जर पळयलो जाल्यार आमकां एक सांगून दिसता की ह्या मनशान कोंकणी जिती दवरली तियात्र जितो दवरलो आनी त्या मनशान येदी व्हडली क्रांती केली रिफॉर्म केले तो आयज हें सगळें जें आमी कोंकणीन उलयतात आनी ही सगळी माची आमी गाजयतात ती त्या मनशाक लागली आनी त्या मनशाच्या नांवान ह्या माचयेर आयज आमी उबे आसात ह्या माची ताजे नांवान हांगा आसा हें हॉल तेन्ना सायबान चीफ मिनिस्टर आसतना त्या वेळाचेर नांव हांगा दवरलें आनी एक बरें काम केलें मुद्दमून सांगता कळपाक जाय आसता आमी कितें मिस्टेक करता त्यो रोखडे याद उरता बरें काम केलें तें कोणाक याद उरना तियात्र अकाडेमी उबी केली तियात्र अकाडेमी आसा आयज तें तियात्र जितें दवरुपाक लागून कोणें तरी चिंतलें ताका फायनान्शियल एलोकेशन फंड एलोकेशन दिलो आनी तियात्र जितो दवरलो आनी ह्या तियात्र अकाडेमीच्या मार्गदर्शन हातूंतल्यान नवे नवे कलाकार घडपाक जाय नवी नवी हें येवपाक जाय भुरगीं मुखार येवपाक जाय आनी एक माची उबी करून दिल्ली आसा खूब जाण तातूंत भितर आशिल्ले तोमाजीन काळदोद आसा वाणी कोण आसो सगळे आसात आनी म्हणून साश्टीकारांनी तियात्र जितो दवरलाच गोंयकारान तर तातूंत भितर आपली हें घातलें सगळें आनी म्हणून जेन्ना मायकल ग्रेसियसा सारको मनीस जेन्ना कला निकेतन आपलें एक उबारता आनी हें संस्कृतायेचें दायज फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता म्हणून ताका हांव तोखेता आनी तुजें हांव कॉंग्रेचुलेट करता अभिनंदन करता अशी कार्यावळ फुडें व्हरपाक जाय लोकां मदीं वचून हें सगळें जितें उरपाक जाय म्हगेलो भुरगो कोंकणी कातरां म्हणटा कित्याक आमी आयकता म्हणून हांवूच जर आयकनाशिल्लो म्हगे भुरगो खंय म्हणटलो तो हिंदी पिक्चर अशें म्हणटलो त्या पेक्षा आमी आयकता म्हणून ते म्हणटा तुवें दवरलें म्हणून हें म्हणटलें आनी ही अशीच फुडें व्हरपा खातीर तुवें केल्लें कामाचें तुका दोगणायता आनी देवा कडेन मागता की कोंकणी जिती दवरपाक जो आमी प्रयत्न करतात असोच उरचो आनी ती शासनाची उरची देव बरें करूं